Spora ecclesivo, sasna namantuka, sorbe spora ecclesivo, sasna namantuka, tumbo vidar, tu chi moi mo, sop lang phong tao. Tu bố vidar, tu chi moi mo, sop lang phong tao. Sorbe spora ecclesivo, sasna namantuka, sorbe spora ecclesivo, sasna namantuka. देखो Amen. Hantum ce sobiasu. Hongkot Yesus
वेदांत देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनाचेतून तणाव विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पावसाक घेवन सदांच साकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. आमेन. सोमिया काकूत कोड क्रिस्ता काकूत कोड सोमिया काकूत कोड. देवांच्या तुझे विश्वासाबद्दल तू उजवाड निवड भाग्यवान धर्माध्यक्षाच्या प्रभाती जाणवायची पजळी मानका तुवे कळशी केली आणि कष्टदोरामध्ये ताका धीरावंत केले ताची सगळीची जाणवायची शिकवण आणि थीर सोसनिकायची देण घेऊन आम्ही जेजू ख्रिस्ताचे विश्वासी शिस्त आणि धीराधीन सैनिक जावंक शकलो हे आम्ही मागता आमच्या सोनिया तुझ्या पुत्र आमच्या ख्रिस्ता रूपी तो करो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे कुरांचे दरगास उचलयता सासनाच्या सासना. आमेन. Bagian Paulun, Timothy बरयलेले पयले चिठ्ठीवेले वर्स. प्रितीच्यान दुबाव नासलेल्या आनी सोंपलेली मानून घेवचे सोंपतेंक जेजू ख्रिस्त पातक्याक सोडून दिवून ह्या संवसारांत आयलो आनी त्या पातक्यांतलो पयलो पातकी हांव. पूण म्हाका काकून मेळूंक कारण हें सासणाचे जिवीत चडचे खातीर जी कोण जेजू ख्रिस्ताचेर विस्वास दवरची आसात ताका हांव एक नमुनो जावचे पासून ताणें सगळी आपली सोंसणीकाय पयलींच म्हजे सवेक दाखोवन काडली. देखून सासणाच्या वेळार मदना आनी दिसती पडना त्या एकल्याच देवाक मान आनी महिमा सदा सर्वदा. आमेन. देवाचे उतरले आमचो सदां आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचे नांव उजीत जावं. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचे नांव उजीत जावं. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वखाणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचे नांव उजीत जावं. आमचो सदां
तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोबे अध्याय 43 ते 49 जेजून आपल्या शिष्यांक म्हणलें बरें झाड वायट फळां देंवचें ना न्हय म्हूण वायट झाड बरीं फळां देंवचें ना ताच्या फळा प्रमाणे दर एक झाड वळखूंक येता काटेरी अंजिरां जातली आनी सोगट्याक दाखो जाल्यो कोणी काडल्यात बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले बरें काडून दाखयता वायट मनीस आपल्या वायट भंडारांतले काडून दाखयता तर काळीज भरून भक्तोल्या काळजांतले तोंड उलयता म्हाका तुम्ही सायबा कित्याक म्हणटा आनी हांव सांगता ते करिनात म्हजेशी येता म्हजें उतर आयकता आनी त्या प्रमाणे चलता तो दर एक मनीस कोणा सारको ते सांगता घर बांदलेल्या एका मनशा सारको ताणें खोल बुन्याद खणून खटपाचेर बुन्याद घाली आवर आयले तेन्ना त्या घराचेर लोट मारलो पूण ते हालोवंक जालें ना कित्याक ते घट बांदलोले आनी जो कोण आयकता पूण कांयच करिना तो बुन्याद मारिनासतना आपले घर धस्तेर बरोबर बांदलेल्या मनशा सारको आवर येवन ताचेर लोट मारिना फुडें ते मोडले आनी केदे व्हड घरटण ताचेर जालें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त गीत घेऊया C43 भीतीचे रुंड्या सवे आमची काजा तुमच्या हातातले मुलीदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पोलीस शुभेच्छा दबाव स्फोट मानून घेऊ सर्वेस्परांच्या बाबा भाग्यवानचो हांव क्रिस्मस कुटुंबाचो उल्हास करून व्हडे भक्तीन भुरग्यांना आमी तुका समर्पिता ताचे शिकवणे प्रमाणे ह्या बलिदानांत तुका वाखाणून आमचीच भेटवणी आमी मोगान करता ती तूं मानून घे तुझ्याच पुत्रा जेजूचे नावी आमीन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत इबादता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासूया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्वपवित्र आनी शासनाच्या देवा सर्व कार्य आनी सर्व तारेच्या क्रिस्तांच्या सोबे तुका तीन वासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुझ्या भक्ता सोबे तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचे नाम तुझेच देण्याचो
तुवें तांचे जिवीत आमकां शिकवणाची देख तांचे लागीं आमचो एकता आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार पवित्र सभे खातीर तांचे मागणी आमच्या सत्ताय धीर आनी घटाय हे आमकां तुज्या मोगाचे देणे आमी जैत व्हरोंक आमच्या झुजांत आनी वांटो घेवन तांच्या वैभवांत बळ दिता आमकां भविश्य नासतलो वचून आमच्या महिमेवंत भावा भयणीचो देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दुता भक्ता संगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोत सर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सय ओ सर्गी तुका सय सय। बाबा दररोज पवित्र तूं सगळ्या पवित्र मनाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सोन्याचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले संशय वर्षनार सोसोवपाच्या विधानान बघितलो तुका ती मासून तो व्हडलो तो आपल्या आशिसान दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोन्याच दियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर करची। तेच बरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली नव्यान ती मासलो ती आपल्या आशिसान दिली आनी म्हणलें तुमी सोन्याच घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रगताची खास नव्यान सासरी कलंगाचे रगत पातकांचे मोगसाच्या तुमचे पासो आनी समेज तुमच्या पासो ते वावरतले हे म्हज्या उल्हासाक घाला। सौम्या जेजू तुझे मरण आमी समरपता तुझे पुनर्जन पण आमी परगडटा तुज्या येण्याक आमी आत्रयता। बाबा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जन्माचो आमी भक्तीपणे उल्हास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सोडण्याची कास समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदार वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधल्या पासून आसता पवित्र आत्म्यान एकठांय करून आनी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा की पृथ्वीचे विस्तारणी तुझे पवित्र सुन्याचो उदास कर आनी आमचे भावी बापा बेरेक आमचे गोळी बापा आनी सगळे आमी वदा बरोबर तिका प्रेती मोकन वाडय पुनर्जीवन पुनर् सुखोवन सुखोवन मेळ्या ती आमच्या भाव भयणींची मागूत कर तांकां आनी तुजे इश्ट मेळून समेस्तां तुझे परसुडे तुका म्हणून फावो कर मासुमेस्तानाची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां बरे देवाचे मेळ संगती भाग्यवान जुझेपे चौकती भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान एंटोनी भाग्यवान जोड भाग्यवान देवसराय मिलन भाग्यवान धर्मपुत्र आनी सर्व तळे तुका मंडळी त्या सगळ्या भक्त बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगातान तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या कोता वरवीं। त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू जाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बापा सर्व नदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन। आमच्या सर्वदाराच्या आदारान तांची शिकवलेली प्रार्थना भावार्थात म्हणूया। आमच्या सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र तुझे राज येव तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं आनी आमचो दिसतो तो प्रायसाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तेणे फुडें दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। सर्वेस्परा सगळ्यांतले आमकां निवार दया करून या जिवितात सर्वस्काराची शांती आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आमच्या सर्वदाराच्या क्रिस्ताचे आमी परमेश्वराक लेखता तर आमकां तुजे उदार करपाची पातकांतली सुगय आनी सर्व कांतांतली वाटय
कित्याक प्रसिद्धी पदवी आनी मोहिमा तुजी शासनाच्या शासना तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकाचे नोय तुजे खूब शुभेच्छा भावाचे इश्टकार आनी तुजी खुशी भरवली का शांती दी आनी तुजी काय करता सांग तुजो जेता रास वचले शासनाच्या शासना आमेन सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं तुजी शांती घेवं देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कोड देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कोड देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी इस देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटात मगल बाबू नमस्ते जेजू आमकां जगतल्या कापयता आपणाक चिंतून रावन आपले वरवीं बरी फळां काडून ह्या जेजूच्या जेवणाक कापयता सगळे आमी सुखाकी सोमी आत्वेन म्हाजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली गीत घेऊया D22 जिएवनो जिएवनो जिएदामो जिएवनो प्रार्थना पृथ्वीच्या बाबा सगळीच्या जीवनात बोधोया बाबा भगवान स्वामी क्रिस्तोस्टोमाचो दीस संभ्रमून या पवित्र जीवनात आम्ही मांडलो घेतला या जीवनावरवी तुझ्या मुखांत आमकां धीर कर आनी तुझ्या स्वताक साक्षी देऊन आमकां बळ दी हे आमी मागता तुझ्या सुद्धा जेजूची नावी आमेन सगळे तुमचे सगळे आसूं आनी तुमचे सगळे आसूं पिताचे दूत आनी पवित्र तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन वचून ह्या क्रिस्ताच्या मुखांनी शांती तुमकां करता देवाचे बड उपकार मैसोद्याचा दातचो जावचे बोध्या मागण्याचो उतान तुका केल्याय देखो आदारस्रो पातग्याचो सदांचो
mai angkat dosa, sadat aitas ala sida, di mai